नमस्कार. आम्ही कुडचड मतदारसंघाक आसा आनी कुडचड मतदारसंघाक वारंवार आमी सिवरेजीचे न्यूज केल्ले इन गोवान, बाकीच्यांनी केल्ले, पूण एक नवी गजाल जी आसली आनीक चड दीस जाल्ले आनीक डेंजर पोजिशन आसली ती आसली फाटली टँक जी सिवरेजीची स्टॉकेज जे हांगा आनी हांगच्या लिफ्टिंग जावन परत एकदां पायपलायनी वचपा आसलें, अशी टँक आसली ती डेंजर पोजिशन आसली. हांगाक भुरगे भोंवताले किंवा गोरू जी आसा तीं भोंवताली आनीक येदा कदाचित ती पडलेली जाल्यार थंय एक मोठी घटना घडपाक शकताली. हेजी पयलीं आमी अलर्ट करपाचो प्रयत्न केल्लो आनी इन गोवाची न्यूज येयल्या नंतर तात्काळ दुसऱ्याच दिसा हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटा हांगा सगळे बॅरिकेड्स किंवा बाकीचे जो हें आसा जाळी आसा ती मारली आसा, पंपान उदक काडलेलें आसा आनीक हें पुरोवपाचें काम जें आसा सायडीन तेंवूय चल्लेलें आसा. म्हणजे एक मजा दिसता की हे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा सिवरेजीचे हे आपल्या जाय तशें काम करता वयता. जेन्ना आमी आवाज करता रिपोर्टर तेन्नाच खंय तरी ते कामां खंय तरी कंप्लीट केल्ली वयता. आमी अशें म्हणटा की डेव्हलपमेंट करपा खातीर कुडचडेचो आमदार निलेश काब्राल वारंवार झडटा, सरकारा कडेन निधी हाडटा, पूण कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते बेजबाबदारपणां वागता आनी ती कामां अशें रेंगाळत पडटा. आमी दुसरी गजाल सांगता की हांगा पंटेमॉल टू आमी काले वचपाचो रोड जो आसा ह्या रोडा सायडीन ही सद्या डेंजर पोजिशनाक टँक आसली, कारण नवो जो ब्रीज आसा तो बांदता कारणान डायवर्शन जे आसा ते ह्या सायडीक केल्ले आनी अनवळखी जर व्यक्ती जर ह्या सायडीक येतालो जाल्यार सरळ त्या टँका पडपाक शकतालो. होच न्यूज आमी केल्लो आनी हेच दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आनी तेजी आयज पूर्णविराम मेळ्ळो आसा, काम पूर्ण जाल्लें आसा. लोकांनी सुद्दां इन गोवाचे आभार मानले आसा की ही घटना दाखोवन हेजे खंय तरी एक सोल्युशन हें येयल्लें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.